सध्या गोयच्या राजकारणात तशें पळोवंक वचत जाल्यार 3 गट जाल्ले आसा. एक म्हणजे भारतीय जनता पक्ष जो रुलींग आसा, दुसरो म्हणजे ओपोजिशन, तातूंत येता काँग्रेस, आम आदमी पार्टी, गोवा फॉरवर्ड पार्टी आनी बाकीचे. आनी तिसरो सध्या जाल्लो आसा तोय ओपोजिशन आसा, तो म्हणजे रेव्होल्युशनरी गोवन्स पार्टी. तांणी म्हटलें की आपूण इंडिपेंडंट वतलो, इंडिपेंडंट ओपोजिशन म्हणून वतलो. सध्या रेव्होल्युशनरी गोवन पक्ष चिंतता कितें, तेंचे फुडें प्लॅन्स कितें आसा, फुडें असेंब्ली जेन्ना सेशन जातलें तेन्ना ते कितें करतले हे सगळे जाणा जावन घेवपा खातीर आमी आयिल्ले आसा. मेळपाक रेव्होल्युशनरी गोवन पक्षाचे फुडारी आनी सांत आंद्रेचे आमदार विरेश बोरकार हांचे कडेन, आनी तांकां घेवन गाडयेन वतले आनी जाणा जावन घेतले 1 to 1. तांकां विचारतले की चल्लां कितें, आनी खास करून मनोज परत आयले उपरांत शांत कित्याक जाला. तर मेळटले आमी विरेश बोरकार हांकां. आमी ताज्या ऑफिसान आयिल्ले आसा एंड ऑफकोर्स ऑब्वियसली ही नोज दॅट वी आर कमिंग. सो विरेश ओके, सो पयली मायक लायता. whatever now you speak is on record. डायरेक्ट अनऑफिशियल सुद्दां कितें सांगलें आतां आमी कट करना तें तशें दवरता. ओके, सो आमी आमच्या गाडयेन बसुया आनी या. सॉरी राव बाय मिस्टेक लॉक केली. सो दिस इज युअर ऑफिस. कितली ऑफिसां घातले तुवें? एकूच आसा ऑफिस. एकूच ऑफिस. मागीर घरा कडेन नासता. लोक येता हय घरा कडेन येता सकाळीं. गर्दी आसता सकाळचे सांजचे डिपेंड. तुजी घरा आमी गेल्ले न्ही इंटरव्यू केली. लास्ट टायम येयलो. पेरेंट्स आर ऑल्सो सोशियली कॉन्शियस, सो तांकां व्हडले प्रॉब्लेम आसपाना. येता आमचे आसतात न्हू ते येवप आसता. काम बारीक बारीक कितें कितें काम आसता. So okay, Manoj is back. Yes. But doesn't look like he's back. म्हणजे जे नेटेन पयली मनोज हे करतालो, नेट आसतालो मनोजाचो. ना, आमी आतां बॅक म्हटल्यार आमी चालूच आसा न्हू, काम आमचें ऑलरेडी स्टार्ट केल्लें आसा. आनी ऑलरेडी आमच्यो ज्यो मिटिंग्स आसा म्हटल्यार डिफरंट लेवलाच्यो मिटिंग्स त्यो परत आमच्यो सारक्यो सिस्टमॅटिकली हे करता. मेंबरशीप ड्रायव आमी सुरवात करतले आतां. ऑलरेडी केल्ली आसा आमची सुरवात. आनी मेंबर्स आतां जॉयन जाता, न्यू मेंबर्स जॉयन जाता. मेन तो आसा कित्याक एक्झिस्टींग आसले प्लस आतां आनीक नवे मेंबर्स खंय आशिल्ले पयलीं तांकां म्हटल्यार कशें आसा तेंची मेंबरशीप ड्रायव अशी पयलू केल्ली पळय तितून ते रेजिस्टर जाल्ले ना. आतां आमी नवीन जे आसा तेय एड जाता. सो तो सपोर्टरूच मेंबर जाता. हय, सपोर्टर मेंबर जाता. पयलू कशें आसलें नॉर्मल कोण सपोर्टर आसले ते मेंबर जावपाक पावना. सो आतां ते ल्हव करून मेंबर जाता. आनी ती आतां आमी एक फास्ट स्पिडीर व्हरतले मेंबरशीप ड्रायव. सो ताका लागून आमी डिफरंट प्लॅन आवटूय केल्लो आसा. डिफरंट तरेन कशें आमी लोकां कडेन पावपाचें. कित्याक यू एग्री ऑर नॉट तें म्हाका सांग पळोवया की मनोज 7 म्हयने ना, ताका लागून तुमचे जे वारे आशिल्ले ते वारे मातशे देंवले, यू लॉस्ट अ स्टीम म्हणटा तशें. पळय तशें व्हडलेशें कांय ना, पण कितें आसा मातशें तरी आमकां हें जावपाक शकता. कित्याक मनोज नासलो म्हणून तो एक हें जाला. म्हटल्यार लोक चिंत्ताले की मनोज कंटिन्यूस आसतलो जावं आमची पार्टीचें जें कंटिन्युअसली काम आसा. बट आमी तो डिसिजन एज अ CEC बॉडी आमी घेतलेलो की सगल्यांक आपापणाच्या कामाचेर लागचो आनी खंय ना खंय ते आपणाचे हितून सेटल जावचें, नॉर्मल तरी मातशें तरी सेटल जावचें म्हणून. आनी ताका लागून मनोज नासलो. आतां मनोज इज बॅक. सो आतां कंटिन्युअसली बाकीचे सगळे आमचे जी कामां आसा ती कंटिन्युअसली चालीक लागता. बॅक बट नॉट बॅक सो दिसता. बॅक म्हळ्यार पयलीं कसो अग्रेसीव मनोज आशिल्लो. ही सिम्स टू हॅव टोन डावन अ लॉट, डोंट यू थिंक? आतां कितें आसा, खरें सांग, डोंट गिव डिप्लोमॅटीक आन्सर. नॉट डिप्लोमॅटीक आन्सर. आमी पयलूच सांगलां, हांवें हेच्या पयलूय सांगलां की आमची जी स्ट्रॅटेजीक मूव आसा जावं स्ट्रॅटेजी जी चेंज करपाची आसा ती आमी इम्प्लिमेंटेशन केलां. आनी आमचे खुबश्यो मिटिंगेनी आमी खुबशे पॉयंट्स जे आसा ते रेज करून आमी उलयल्ले की अशें अशें आमकां चेंजीस करपाक जाय. आनी त्या हितून डायरेक्शनान आतां आमी वयता. कित्याक पळय कशें आसा, लोकांनी एक टायम
लोकांक त्या टायमार आमकां दिसता पण दुसऱ्या वेळार तांकां दुसरें दिसता. सो आमकां खंय ना खंय लोकांक कितें जाय त्या भशेन मातशें करचें पडटा, त्या भशेन वयचें पडटा. लोकांक असो मनोज एग्रेसीव जाल्लो नाका आशिल्लो ना, लोकांक कशें आसा दोनी हे एग्रेशनूय जाय आनी दुसरे वाटेन कामनसूय जाय, अवेरनसूय जाय. सो डिफरंट प्रॉस्पेक्ट आसा. सो आमी तो प्रॉस्पेक्ट घेवन आतां खंय ना खंय लोकां कडेन वयता. तुमकां शेर का बच्चा टायप मनोज आशिल्लो तो ना तशें कांय ना. शेर का बच्चा मनोज अजुनूय आसा पण कितें आसा आमकां खंय ना खंय आमकां पयलू तरी तो ग्रासरूट आसा तो बिल्ड सारको करपाक जाय आनी मेंबरशीप व्हेरी इम्पॉर्टंट. ऑर्गनायझेशन सारको स्ट्रॉंग दवरपाक तो खूब गरजेचो आसा आनी तो स्ट्रॉंग जालो नाल्यार फुडें आमकां म्हाका दिसता कामां करपाक आनीक बरें पडटलें. कित्याक बुथाचेर पावप हें खूब गरजेचें आसा. इलेक्शन प्रॉस्पेक्टिवान कितें आसा आतां आमी हायलायट सगळे करीत रावले आनी बट इलेक्शन प्रॉस्पेक्टिवान आमी समज ग्रावंडार पावूंक ना, डोर टू डोर करपाक पावूंक ना, लोकां कडेन पावूंक ना नाल्यार तो खंय ना खंय नेगेटीव हें जाता. आमी उलोवपाकूच उरले आनी ते सायडीच्यान बोलतात कोण जिखोन गेले. सो ते जावपाक जाय. ओके, हाजेरूय उलयतले. जस्ट स्टार्टेड. सो वी हॅव कम एट पिलार. दिस इज अ पिलार सेमिनार वयर आसा तेणी आनी दिस इज पार्ट ऑफ युअर क्वेश्चन. या दिस इज माय. सो भायर वचून उलया. आय डोंट थिंक तांकां प्रॉब्लेम आसपाना न्ही इफ वी शूट इंटरव्यू. नो प्रॉब्लेम. सो बेसिकली मनोज एग्रेसीव आशिल्लो आनी आतां तुमकां दिसलें की फायनली आमी रांदता आनी दुसरे जेवपा बसता अशें जालें. हय तेंच जालां न्हू रे. आतां तुमी पळयलां आसतलें गेले ते लोकसभा इलेक्शनाक पासून रांदले आमी आनी जेवन गेलो. ते मातशें टेंशन जालें. हय तें मातशें जालें टेंशन. सो आतां तुमी चिंतला की आमी रांदले आमीच जेवतले, आमीच वाडटले. ओके. सो पूण एक गॅप जाल्या उपरांत आतां परत कमबॅक करपाक प्रॉब्लेम जालो ना? तशें कांय ना. कित्याक आमचे ग्रावंडार जे भुरगे आसले ते आजून पर्यंत त्याच लेवलाचेर आसा आनी ते काम करीत आसा. जेन्ना गॅप पासून आसलो तेन्ना पासून भुरगे जे आसले ते आपणाचे विलेज पंचायतींनी ग्रामसभेक जावं आनी कितें जो आमचो मेन ऑब्जेक्टीव आसा तो घेवन ते फुडें वयताले आनी इश्यूज घेताले. कित्याक आमकां खूब सायड म्हाका पासून कितले फावटी फोन मारताले आनी डायरेक्शन विचारताले कितें करपाचें, कशें करपाचें. सो आमी तेन्ना तांकां सांगताले अशें अशें करपाक जाय म्हणून आनी तें चालूच आसलें. सो तसो आमकां तितलो हें जावंक ना. सो आतां चड व्हडलो प्रॉब्लेम जावना. कित्याक आमचे मेन जे आसा मेंबर्स आसा ते तशेंच आसा. सो ग्रावंडार भुरगे आसा म्हणटा तूं. हय एक आतां म्हाका विचारपाक तूं बस पयलीं मागीर सांग तुका. आनी दीस वी आर नॉट गोईंग टू एडिट एनी वेज. अशें एक फिलींग जाल्लें की मनोज ना म्हणून विरेश खूश जाला मातसो म्हणून आतां सुप्रिमो आपूण पार्टेचो बी म्हणून हे खरें फट कितें तें एक्झॅक्ट सांग. कांय ना. आमी कितें लोकांनी म्हटलें खूब फावटी नासलो पासून तेन्ना पासून आमकां तो फुल्ली एक्टीव नासलो तरी पूण तो डायरेक्शन जावं गायडन्स जी आसा ही सदांच आसताली. कोण म्हणटा तुज्यान ताचे पेटले म्हणून म्हणपाचें आसा तें खूब कितें म्हणटलें. आतां तुमकां खबर आसा डायलॉग बाजी खूब जाण करता मात जे खरेंच कितें करपाक जाय म्हणटा टायमार कितें करपाक जाय तें कोण करिना. सो डायलॉग बाजी करून फायदो ना. कित्याक कारण आशिल्लें तुमी सांतांद्रीन मनोजाक थोडो आयलो म्हणटा लोक म्हणपाक जाय विरेशाक मनोजाक आयल्लो नाका जालो. मागीर मनोज बेजार जाला. आतां विरेशाचें आनी मनोजाचें पेटलां. आतां विरेश सामको BJP वटेन वता. रेव्होल्युशनरी गोवन्स पार्टी काबार जाल्या. पळय कशें आसा थोडे जाण म्हणटा BJP वाटेन वयता, थोडे जाण म्हणटा काँग्रेसी वाटेन वयता. सो कोणा वाटेन वयता तूं खंयच्या वाटेन? हो हें सदांच कितें आसा हें चालूच उरतलें. कित्याक तांकां आपणाचें जे हें आसा म्हणल्यार फॉल्स एजेंडा जो आसा तो पूश करपाचो आसता. आमी पार्टी आमची इस्टॅब्लीश केल्ली. हांव फावंडींग टिमीन आसलो स्टार्टिंगच्यान. म्हाका खबर आसा आमी कितले त्रास काडले ते आनी आमचो जो ऑब्जेक्टीव आनी एम आसा तो घेवन आमी फुडें गेल्ले. आयडेंटिटी जो क्रायसीस गोंयचो जाता गोंयकारांचो जाता तो राखपाक लागून आमी फुडें गेल्ले. आमी कितें पॉलिटिक्स करपाक लागून कोण वचोंक ना फुडें. जावं हांव जावं मनोज जावं विश्व जावं बाकीचे कोण आमचे मेंबर्स जे आसा जितले जाण येयल्या ते खंय ना खंय गोंय हें उरपाक जाय आनी गोंयचें अस्तित्व उरपाक जाय म्हणून येयल्ले. आनी त्याच दृश्टिकोनांतल्यान आमी काम करता आनी आजून पर्यंत तेच आसा. आतां खूब जाण खूब कितें कितें उलयत रावतले. मनोजा बाबतींत उलयतले, म्हाज्या बाबतींत उलयतले. तुजे कानार पडलें तें की अरे विरेश खूश आसा म्हणटा लोक बी म्हणून? ना तशें तरी म्हाज्या कानान व्हडले कोण नॉर्मली कोण हें करिना. कित्याक आमी कितें आसा आमचे जे कोण आसा ते कोण कांय उलयना. ह्या ऑपोजिशनाचे कोण आसा पळय ते दुसऱ्यांचे तकलेन घालता. कित्याक पळय आतां रिसंटली मदींच अशें स्टेटमेंट करून लायलें की विरेश काँग्रेसीक जॉयन जाता.
ते कितें सांग पळोवया. बीजेपीक जॉईन जाता काय कितें वचना तूं. हेंच वच सांगता तुका तकलेन घालपाक सोदता तूं सांग आतां वचना. हय हांव वचना न्हू. हांव हांगा आसा आरजीन आसा. आमी आरजी स्टॅब्लीश केल्या. आतां आरजी आमकां फुडें व्हरपाक जाय आनी लोकां कडेन पावपाक जाय. मेन कशें आसा की एक आयडियोलॉजी जी आयडियोलॉजी आरजीन स्थापीत केली गोंयांत आनी गोंयकारांक एकटे हाडून आमी फुडें वचपाची ही आयडियोलॉजी घेवन आमी वयतले. आयडियोलॉजी कंटिन्यूस. हय कंटिन्यूस आनी इट वील कंटिन्यू. इट हॅज टू बी कंटिन्यूड बिकॉज आतां पळय कशें आसा खंयचोच भारत दिल्लीचे इतले पक्ष आसा ते आपणाचे हित पळयता. आयज तुमी पळया जाग्याक लागून गोंयचो जागो हो काबार जाता. आयज गोंयचे धंदे काबार जाता. आयज क्रिमिनल एक्टिविटी पळय भायले येवन मॅक्सिमम क्रिमिनल एक्टिविटीज करता आनी खंय ना खंय हेजो नियंत्रण हो कांय ना. आयज कोणी हांगा कितें जालें नाल्यार डायरेक्ट वयरसून फोन येता आनी हांगा सगळें थंड जाता. सो हो जो वयरचो म्हणजे दिल्लीचो जो प्रेशर आसा हो दिल्लीचो प्रेशर गोंयाचेर पडपाक जायना, गोंयकाराचेर पडपाक जायना. आयज तुमी पळयता आसतले कितले 2-3 दीस पयलू एक दिल्लीकारांक एकटे बायलेक गाडी चलयली म्हटल्यार ही कापस्तात आयज तेंची जाल्या कित्याक लागून जाल्या कित्याक तेंचो म्हटल्यार बीजेपीचो समज सेंटर गव्हर्मेंटान तेंचे आसा नाल्यार ते वयरसून प्रेशर हाडटा. काल ताका खंय गाडयेन घेवन येयले भितर डायरेक्ट प्रायवेट गाडयेन घेवन येयल्या पुलीस स्टेशना कडेन. म्हणजे इतली लोक जमलेले इतलो पावर ते दाखयता आपणाचो. म्हटल्यार अशें समज जालें नाल्यार उरलां न्ही कितें. आनी तेकाच लागून खूब गरज आसा म्हणटा ती रिजनलिजमाची. आनी रिजनलिजम म्हटल्यार कितें रिजनल पक्ष घट आसपाक जाय आनी रिजनल पक्षान ते मांडपाक शकपाक जाय. सो ते आमी काम करता आनी आमचें तें काम कंटिन्युअसली चालूच आसा. हांवें मनोजाक जी इंटरव्यू केली वन्स इयर्स बॅक एंड वी आर लकी इनफॅक्ट की फर्स्ट इंटरव्यू ताणें आमकां दिली. आमी ताका देव बरें करूं म्हटलें. सो तेतून ताणें सरळ सांगलें की आमी नेक्स्ट टायम अशें 40 कॉन्स्टिट्युएन्सी बी लडोवचे ना. आमकां जितली ताक आसा जितल्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन आमी जिखपाक शकता लडयतले. सो म्हाजे 2 क्वेश्चन. एक म्हळ्यार कितल्यो कॉन्स्टिट्युएन्सीन तुका दिसता की आरजीपी जिखून येतली. आनी दुसरो क्वेश्चन मनोज जे सीएम म्हणटा ते आतां गेले आतां जावपा ना. पळय कशें आसा आमी ऑलरेडी आमचे जे मेंबर्स आसा जावं कॉन्स्टिट्युएन्सी कॉर्डिनेटर्स ब्लॉक आमचे कॉन्स्टिट्युएन्सीचे आसा तांकां ऑलरेडी टास्क दिल्लो आसा की तुमी हें जें काम आसा हें काम करपाक जाय त्या प्रमाणे म्हटल्यार मेंबर्स रजिस्टर करपाक जाय, तुमकां बूथ लेवल मॅपींग करपाक जाय आनी लोकां कडेन पावपाक जाय. प्रत्येक कडेन तुमचो कितले एक्टिवनस आसा आनी कितले लोकां कडल्यान रिस्पॉन्स मेळटा त्या प्रमाणे आमी डिसायड करतले म्हणून सांगला की कितले कॉन्स्टिट्युएन्सी आमी लडयतले. आतां पयलू कशें जाल्लें पयलू आमी त्या फ्लोवान गेले आनी आमी ट्राय केली की मॅक्सिमम आमी कंटेस्ट करपाची आनी आमकां जाता तितली सिटां हाडपाची. मात कितें आसा आमचे कडेन तो फायनान्शियल बॅकअपूय नासलो तितलो तरी पूण आमी ते झगडले. आतां पासून लोकसभेकूय आमी 2 सिटां घातली आनी आयज खंय ना खंय आमी आमची जी स्ट्रॅटजी आसा ती आमी अंडरस्टँड जावपाची गरज आसा की जाता थंय म्हटल्यार खंयचो कॉन्स्टिट्युएन्सी आमचो बरो स्ट्रॉंग होल्ड्स आसा ते कॉन्स्टिट्युएन्सीन आमी हें करपाचें आनी जाता तितल्यो कॉन्स्टिट्युएन्सी म्हटल्यार बऱ्यो कॉन्स्टिट्युएन्सी आसा तितले कॉन्स्टिट्युएन्सी आमी घालतले. विसा वयर सरकार घडोवपाक विसा वयरूच घालचे पडले घालतले. हय म्हणजे आयले जाल्यार सामको सरकार घडोवपाक शकता. कशें आसा आमकां काम करपाक जाय. आमी आयज कशें आसा बेश्टे उलयले म्हणून जायना, काम केलें नाल्यार तें काम जातलें. पूण प्लॅन तरी आसता. हय प्लॅन आमचो प्लॅन जो आसा तो सरकार घडोवपाचोच आसा. विसा वयर हय विसा वयरूच घालपाचो आसा आनी आमकां खंय ना खंय की लोकांक कॉन्फिडन्सान हाडपाक जाय. कित्याक आयज तुमी पळयता आसतले ग्रामसभा तुमी पळया पयरच्या आयतारच्या दिसा कितल्योश्यो ग्रामसभा जाल्यो. मेगा कन्स्ट्रक्शनाचेर उलयलेलो लोक, लॉ एंड ऑर्डराचेर उलयले लोक, उदकाची समस्याचेर उलयले लोक, रेल्वे स्टेशनाचेर उलयले. म्हणजे अशे खुबशे इश्यूज आसा ते आयज लोक उलोवपाक लागल्या. म्हणजे हे खंय ना खंय लोक फाटीं रावतले आयज खंय ना खंय उलोवपाक लागले. हातून लोक हेय म्हणटा की स्वता विरेशाच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन दोंगर कापता आनी विरेश ओगी कित्याक आसा. पळय कशें आसा आमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन खंय कोण दोंगर काडटा, लँड फिलिंग करता जावं आनी कितें इश्यू करता कितें आसूं लँड कन्वर्जन करता, लँड यूज चेंज करता नाल्यार हांव पयलो आसता तो कंप्लेन घालता. कोण घालूं ना घालूं आयज रुदोल्फ फेर्नांडीस जो आमदार आसा तेणेन वचून थंय लँड फिलिंग केली. आमदार वचून थंय हाडयला. खंयच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन आमदार वचून हाडयता तुमी सांगा म्हाका. कलेक्टराक हाडलो, डेप्युटी कलेक्टर हाडलो, मामलेदाराक हाडले, सगळ्यांची रिपोर्ट घेतली, मिनिस्टराक डायरेक्ट सांगले, एसेंब्लीन इश्यू काडलो. सो खंयच्या आमदारान काडला आनी कोण सगळे भियाता. म्हणजे एक आमदार पासून थंय हें करता म्हटल्यार आमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन तेंची हें आसा थंय तो लँड फिलिंग करतालो ती आमी हाडयली. बाकीचे खंय आतां तुमी वतेच फुडें पळया
ही ती कोणान घातली कंप्लेन? आतां तेणेन 39A अंडर लँड यूज चेंजाक घातला. हो कोणाची प्रॉपर्टी? फ्रांसीस सिल्वेराची प्रॉपर्टी, आदलो आमदार. ती घातली कंप्लेन कोणान? हांवें घातली. आतां खंय हिल कटींग पासून जाता, कितें जाता ती कंप्लेनी हांव घालता. आतां 39A अंडर ज्यो आमच्या कॉन्स्टिट्युन्सीन लँड यूज चेंजाक घातल्या, कोणाकडे एप्लिकेशन घातल्या, तेजेर हांवें ऑब्जेक्शन हाडल्या सगळी, पर्सनली घातल्या. बींग अ रिप्रेझेंटेटिव्ह ऑफ दीस कॉन्स्टिट्युन्सी म्हाका तितलोच जबाबदारी आसा आनी ती जबाबदारी घेवन रिस्पॉन्स मेळटा तुका? बंद जाता? पळय कशें आसा, आतां आमच्या सायडीच्यान हांव 100% दिता, पण कितें आसा, सरकार म्हणल्यार लास्ट टायम तुमी पळयलां आसतलें, एक मिनिस्टरान पासून एश्युरन्स दिल्लें की प्रिस्कॉन म्हणून प्रोजेक्ट आसा आदोसी मंडूर विलेज पंचायतीन, ते प्रोजेक्टाक आपूण स्टॉप हाडटलो म्हणून. आनी स्टे ऑर्डर पासून दिली तिचे, स्टॉप वर्क ऑर्डर पासून दिली TCPन, पण तेज्या नंतर तांकां परत परमिशन इश्यू केली. म्हटल्यार तुमी चिंतूंक शकता आसतलें ते कितें करूंक सोदता ते. सो आयज खंय ना खंय सरकार जो आसा हो नाका आसलेले तांकां परमिशनां ग्रांट करता, आनी त्या परमिशनान खंय ना खंय आयज आमचो इकोसिस्टम जो आसा, एनवायरमेंट जो आसा तो डॅमेज जाता. आमी आतां कितल्योश्यो कंप्लेनी, आतां म्हाज्यो पर्सनली हांव तुमकां जाय नाल्यार आमच्या ऑफिसान बसून तुका कंप्लेन दाखयता, फायलीच म्हाजी रेडी आसा, ऑलरेडी आमचो फॉलोअपय करता. आनी कितें आसा, आतां तुमकां खबर आसा मरिना प्रोजेक्टा टायमार मरिना प्रोजेक्टूय आमी हाडिल्लो, आनी तेन्ना आमी हायकोर्टान गेले. आतां एवरी प्रोजेक्टाक आमी कोर्टान वयतले, कितल्या प्रोजेक्टांक कोर्टान वयतले. आयज कितें आसा, आमचे कडेन तितली फंडींग ना. आतां लोकांचो समज एकटे जावन लोकांनी समज फंडींग करूंक शकले नाल्यार आमी ते कोर्टान घालूंक शकता आनी फायट करपाक शकता. प्रत्येक फायनान्शियल मसल्स आसता. आनी मेन आमचो मेन कितें आसा, आतां प्रत्येक समज आमी प्रोजेक्टा झगडत रावले, आमी तितून उरतले. आमकां मेन जो आसा तो लँड प्रोटेक्शन, द गोवा लँड प्रोटेक्शन एंड कन्जर्वेशन बील, हो खूब गरजेचो आसा. तो उत्तराखंड आतां तुमी पळयला आसतलें, उत्तराखंडान कसो तो रायट हाडला, आनी गोंयान कित्याक ना. आतां एवरी टायम आमकां फायट करचें पडटा, लोकांक फायट करचें पडटा, कित्याक हांगा कायदोच ना, कायद्याचो बंधनूच ना. ते आपणाक जाय तशी कन्वर्जनां करता, लँड यूज चेंज करता. सो हेका लागून तो कायदो खूब गरजेचो आसा, आनी तेकाच लागून आमी फायट करताले. द गोवान एक्चुअली आय थिंक देर इज अ एक्ट वेरीन यू कॅनॉट सेल युअर एग्रीकल्चरल लँड टू नॉन गोवन ऑर नॉन एग्रीकल्चर. ना, हांगा तसो एक्ट तसो कांय ना. आतां नॉन एग्रीकल्चरिस्ट म्हणून दाखयता, मात कोण आसा आतां हांगा फेक कोणूय करता, नॉन एग्रीकल्चरिस्ट म्हणून दाखयता. आतां फॉर एग्जाम्पल आमी एग्रीकल्चर म्हटल्यार कितें? एग्रीकल्चर म्हटल्यार फक्त पॅडी फील्ड न्हू. CM कितें म्हणटा, एग्रीकल्चर म्हटल्यार फक्त पॅडी फील्ड अशें जावपाक शकता. आतां तूं गोंयकार, हांव गोंयकार, आमचो शेत आसा, आमचो दोंगरूय आसा, दोंगराचेर आमकां हें आसा, कॅज्यू प्लांटेशन आसा. आमचें कॅज्यू प्लांटेशन आतां कृशी कार्ड दिता, कृशी कार्डाचेर कॅज्यू प्लांटेशन आसा, आमचें शेतूय आसा, पॅडी फिल्डूय आसा. थंय कुवागारां आसा, कुवागारांय एग्रीकल्चरान येता. म्हटल्यार तुमी फक्त डेफिनेशनान म्हणटा कितें की पॅडी फील्ड, म्हटल्यार हें जावपाक शकता. तेंच्यांनी एक कायदो हाडला, आमी तो पॅडी फील्ड कन्वर्ट करून दिवची ना. आयज तुमी पळया कितली पॅडी फील्ड कन्वर्ट जाल्ली आसा. कायदे दाखयता ते की पॅडी फिल्डाचो काय फायदो इम्प्लिमेंट करपाक जाय न्हू. एवरी टायम आतां कितें जालें, लँड फिलिंग जालें आनी कितें जालें, एवरी टायम आमकां फोन मारून आपोवचें पडटा. अरे थंयचे तलाटी आसा, तुमकां जो रेव्हेन्यू ऑफिसर्स आसता तेंच्यांनी ते एक्शन घेवपाक जाय न्हू, प्रॉम्प्ट एक्शन घेवपाक जाय न्हू. एवरी टायम आमकां थंय बींग अ इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्ह आमी रिप्रेझेंट करता खंय एसेंब्लीन आमी कायदे मांडपाक लागून आसा. आमी कायदे मांडपाचे तो हें करता, आनी हांगा दुसरे वाटेन आमकां हांगा धांवचेंय पडटा, आमदाराक धांवचें पडटा. हांगा तुमी कचरो घालता नाल्यार म्हाका वच पर्सनली वयचो पडटा लँड फिलिंग, कचरो घालून लँड फिलिंग करता नाल्यार. हांगा रेव्हेन्यू ऑफिसर्स जे आसा तांकां आपोवन आमकां हाडचें पडटा. तेंच्यांनी खरें म्हटल्यार जबाबदारी घेवपाक जाय. ही अमकी विलेज आसा, समज एक भाटीम विलेज पंचायत, तूं धांवन वयतलो आनी तूं थंय कंप्लेन घालतलो, पंचायत पयलू आसा, पंचायतीन वचून थंय कंप्लेन घालपाक जाय, हें करपाक जाय, एक्शन घेवपाक जाय. सो हें करिना. आयज सेक्रेटरी थंय सुशेगाद आसा, तेय तांकां परत सांगचें पडटा. म्हटल्यार आयज ती रिस्पॉन्सिबिलिटी आसा ती घेयना. कित्याक लागून घेयना? नेवराचे उलय आतां. नेवरा तुगेले रेल्वे स्टेशनाचेर तुमी ओपोज करता. सो आतां नेवराचे येवया आमी. आतां नेवरा म्हणजे आमचो म्हाजो स्वताचो गांव, आनी आमकां खबर आसा नेवरा, तुमी तरी पावले आसतले नेवरा. आमचे एक सायडीन खाजन आसा, दुसरे सायडीन दोंगर आसा, आनी मदीं आमचो गांव आसा. आतां सगळे जे आमचे गांवकार आसा, आतां हो एक रेल्वे स्टेशन पयलू एकदां हाडपाक सोदताले ते ऑलमोस्ट 30 वर्सां पयलू रेल्वे स्टेशन हाडपाक सोदताले. आनी तेन्ना गांवचे सगळे लोक जे आसा ते एकठांय जाले, आनी तेन्ना लोकांनी ओपोज केलो की आमकां हांगा रेल्वे स्टेशन नाका. तेन्ना तो रेल्वे स्टेशन करमय गेलो, आनी करमय आतां रेल्वे स्टेशन आसा. आतां तुमी पळया करमय आनी आमचो नेवरा हो डिस्टन्स कितलो आसा. आमी गुगल लोकेशन जेन्ना आमी त्या पर्टिक्युलर प्लेसीर वचून गुगल लोकेशन पळयलो तेन्ना 6.1 किलोमिटर डिस्टन्स आसा कारांबोली एरियल डिस्टन्स, तो ट्रॅकाचो डिस्टन्स. सो हो जो डिस्टन्स आसा, इतल्याच डिस्टन्साचेर तुमी आनी एक रेल्वे स्टेशन हाडपाक सोदता. हेजो कारण कितें? एक कारण म्हणजे हेजो मेन आमकां तरी दिसता की कोस हाडपाक सोदता. सीएमान एश्युरन्स केला ऑन द फ्लोर ऑफ द हावस की
कोकण रेल्वेंतल्यान कोळसो केन्नाच वचचो ना म्हणून. हे पळय कशें आसा, एश्युरन्स जाय हेच्या पयलीं खुबशीं जाल्लीं आसा. आतां कंटिन्युअसली एश्युरन्स चालूच आसा, बट एश्युरन्स जावन ते पुराय कांय जायना. हांव तुमकां सांगता की हांगा करमय रेल्वे स्टेशनार कोळशाची ट्रेन येता, अजून मजा येता ट्रेन, आनी ती पॅक बसून करता बेश्टी तिका ताडपत्री घालता, ओवरलोडेड आसता आनी थंयच्यान ते उसत वयता. आतां आमच्या ट्रॅका वयल्यान बसून वयता, कोसो वयता, तो डायरेक्ट वास्को वयता. ओके. सो जो पण साऊथ वेस्टर्न रेल्वेचो ती ट्रेन यूज जाता, ओनली ट्रॅक इज यूज बाय कोकण. ट्रॅक इज यूज. माजोड्डा दिसता म्हाका तेका हें करता ते रिफिलिंग कितें करता ते माजोड्डा तांकां सो तुका विश्वास ना चीफ मिनिस्टराचेर? पळय कशें आसा, कोळसो हो ते हाडटले कित्याक तेंचे पळय कितें आसा, एकदां CZMP प्लॅन आसलो, थंय तेंच्यानी लास्ट टायम तो ओपोज जालो आनी स्क्रॅप जाले. त्या प्लॅनार पासून तेंच्यांनी एक एरिया पर्टिक्युलर एरिया आसली, ती तेंच्यांनी दाखयली डंप म्हणून. म्हणजे आमचे नेवरे हितून आतां ती डंप एरिया म्हणून कित्याक दाखोवंक जाल्ली, ती खाजना आनी तुमी डंप एरिया दाखोवंक शकता. म्हटल्यार तितून कित तरी गोल आसा न्हू, कित तरी ते बॅक एंड हाडपाक सोदता. खाजना वाचयता म्हणून सांगला ताणें, सॉल्ट पेन्स वाचयता म्हणून सांगला ताणें, तुकाच सगळे एश्युरन्सीस हय कशें आसा ते एश्युरन्सूय पुराय जावपाक जाय न्हू. आतां गेली ती ऑलमोस्ट 2.5-3 वर्सां सुमार जाली. आतां कंटिन्युअसली आमकां एश्युरन्स आसा, खाजना वाचले, बांद आमी रिपेर करून दितले. अजून पर्यंत आमचे थोडे बांद जे आसा अफला दोमच्या कावजा, तो अजून पर्यंत जाल्लो ना. फायनान्शियल असिस्टंट येवंक ना. सेंट्रल गव्हर्मेंटाक पॅकेज घातलेली आसा खाजनाक लागून, अजून पर्यंत ती पॅकेज आमकां येवंक ना. 500 करोड दिता म्हणून सांगलेलें, अजून पर्यंत गोंयांत पावूंक ना. सो हें केन्ना जातलें, केन्ना पर्यंत अशेच लोक त्रासान रावतले. सो हें करपाक जाय. दिशा जी आसा स्वयंपूर्ण करूंक सोदता आमी, आत्मनिर्भर करपाक सोदता, नाल्यार हेजूय कापस्ताद आसपाक जाय. ती अंत्योदया तत्व म्हणटा ती प्रत्येक जाणांक ते मेवपाक जाय, तेन्नाच अंत्योदया तत्व जातली. आनी खरें म्हटल्यार करतले हें जावपाक जाय. म्हाकाय दिसता हें जावपाक जाय. लोक आयज अपेक्षा करता की हें आमचो सरकारान हें करपाक जाय, मात हें करिना म्हणून आमकां झगडचें पडटा, आमकां आवाज उठोवचो पडटा. आतां नेवराचो आमी घेवया. नेवरा आमचे जे रेल्वे स्टेशन आसा, आतां आमचे जे सीएमान एश्युरन्स दिला त्या प्रमाणे सीएमान कितें सांगलें की तुमचें ऑब्जेक्शन आसा नाल्यार तुमी ऑब्जेक्शन धाडा, तें ऑब्जेक्शन घेवन आमी सेंटराक हें करतले म्हणून. आतां आमी ऑलरेडी आमचे दोनूय पंचायती, आजूनी मंडूर पंचायत आनी नेवरा, ह्या आयतारा नेवरा पंचायतीची आमची ग्रामसभा आसली, आनी ग्रामसभेक सगळ्या लोकांनी म्हटल्यार एकटो वचून असो नासलो की रेल्वे स्टेशन, सगळ्यांनी मेळोन हेका ओपोज केल्लो आसा आनी आमकां हांगा रेल्वे स्टेशन नाका म्हणून आसलेलें. हेच्या पयलू हांगा जो फ्रांसीस सिल्वेरा आसलो तेन्ना तो स्पोर्ट्स मिनिस्टर आसलो, तेच्या पयलू नेवरा गांवांनूच तो स्पोर्ट्स सिटी म्हणून हाडूंक सोदतालो. तो व्हडलो स्पोर्ट्साचो प्रोजेक्ट आख्खी शेतां पुरोवन तो स्पोर्ट्साचो प्रोजेक्ट हाडूंक सोदतालो. तेन्नाय आमचे गांवकार उठले आनी तेन्नाय तेंच्यांनी जो गांवचो ओपोज आसा तो दाखयलो आनी तेन्ना तो प्रोजेक्ट ठप केलो. म्हटल्यार तरी पूण हे आमचो एनवायरमेंट जो आमचे इतलेशे जाणटे, तुमकां खबर आसा 3000 वर्सां पयलींचो हिस्ट्री आसा खाजन शेतीची. ही खाजन शेतीची हिस्ट्री जी आसा ही खंय ना खंय काबार करपाचो षडयंत्र अशें आमकां दिसता. कित्याक प्रत्येक वेळार तुमी अशें करूंक लागले नाल्यार कितें जातलें. आतां कोळसो समज हाडलो नाल्यार डिस्टन्स तेजो रेडियस हें आसा, ट्रॅव्हलिंग डिस्टन्स ऑलमोस्ट अरावंड 5 किलोमिटर्स आसा. आनी इन एंड अरावंड आमची स्कुलां आसा, आमचे पंचायत आसा, आमचे लोकल सगळे रावता, सगळ्यांक इफेक्ट जातलो. सो हे आयज खंय ना खंय हो पर्स्पेक्टीव घेवन कशें करून रेल्वे स्टेशन आमकां हाडपाक नाका आनी आमी हाडपाक दिवची. असेंब्लीन तुका दिसता आतां आय एम सो लोनली टायप एकटोच उरलो तूं सद्या? तुगेले जे हरशीं फ्रेंड आशिल्ले ते आतां सद्या तुवें सांगलां यू आर नॉट माय फ्रेंड म्हणून आउट. पळय कशें आसा, फ्रेंड आशिल्ले आनी नाशिल्ले आयज कितें आसा, जे कोण म्हाका सपोर्ट करूना, आतां आमी पोगो बील घातले, म्हाका कोणान सपोर्ट करूना. आमी द गोवा लँड प्रोटेक्शन पोगो बील ड्राफ्ट करपी लॉयरूच थंय आमदार आशिल्लो. पळय कशें आसा, पोगो बील ड्राफ्ट करपी भलतेच आसा, आमचे खुबशे आमदार आशिल्लो. कार्लोस फेरेरा कशें आसा, कार्लोस फेरेरा कडेन आमी स्क्रुटिनी करपाक लागून बील दिल्लें, पण आमचे ड्राफ्टींग जे आसा जावं चेंजीस कितें आसा ते पळोवपाक लागून दिल्लें. पण बाकीचे जे बसोवपाचे आसा, पोगो बील घडोवपाचे आसा, ते खुबशे बॅक एंड काम करता. अजून पर्यंत आमचे बरे मागपी जे आसा ते काम करता, इंटेलॅक्च्युअल जे काम करता. खूब जाण आमकां म्हणटा की तुमी कशें हें करता तें करता, पण आमची इंटेलॅक्च्युअल टीम जी आसा ती सामकी परफेक्ट आसा आनी तेकाच लागून आयज दिसून येता, लोकांकूय कळटा. आयज उत्तराखंडान सारके हितून समज ते लँड तेंचे प्रोटेक्ट करपाक शकता, ते आवटसायडान घेवपाक शकना जागे, तसलो कायदो हाडपाक शकता. बींग अ BJP गव्हर्मेंट, नाल्यार गोंयान कित्याक जावपाक शकना? सो आमचे जे बॅक एंड टीम आसा जावं आमची इंटेलॅक्च्युअल टीम आसा, त्या टिमीन हो पोगो बील पर्सन ऑफ गोवन ओरिजिन बील जें आसा तें ड्राफ्ट केल्लें. तशेंच आमचे दुसरे बील जें आसा द गोवा लँड प्रोटेक्शन एंड कन्जर्वेशन बील, तेंय ड्राफ्ट केल्लें आसा आनी तें आमी दोनूय बिलां ऑलरेडी दिल्लीं आसा, सगळ्या आमदारांक दिल्लीं आसा, सगळ्यांक सपोर्ट करपाक. आयज कित्याक लागून कोणूय करिना, जावं खंयचोय आमदार आसूं तेंच्यांनी ह्या बिलाक सपोर्ट करपाक. पोजिशन कित्याक तुज्या बरोबर ना?
ऑपोजिशन म्हटल्यार तुवें ऑपोजिशन म्हटल्यार पळय कशें आसा तेंच सांगता तुमकां, तांकां आपणाचे जे पर्सनल एजेंडा कितें आसा तें करपाक सोदता काय कितें हें अशें दिसून येता. कित्याक समज नासलें जाल्यार तेंच्यांनी आमकां सपोर्ट करपाक उत्तर मेळुना तुका अजून पर्सनल एजेंडा करपाक सोदता. पळय कशें आसा पळय बेजिकली कितें आसा तांकां सेंटर जेंच्यो पार्टी आसा, दिल्लीकारांची पार्टी सगळ्यो आसा, जावं ती काँग्रेस जावं बीजेपी जावं आम आदमी पार्टी, गोवा फॉरवर्ड ना गोवा फॉरवर्डान पळय तेंच सांगता तुका, तेजो कितें पर्सनल एजेंडा आसूंक शकता. आतां तुमकां खबर आसा ते लँड यूज चेंजाक आपणाचें कितें करपाक सोदता आसतलो, सो ते आपणाचे चेंजीस विजय सरदेसाई सेल्फिश तेच जालें न्हू. पर्सनल एजेंडा समज आसा आनी आपणाचें कितें करूंक सोदता नाल्यारूच ते सपोर्ट करचे ना, नाल्यार तेणें येवन सपोर्ट करचो. हांव आयज अपील करता ओपनली तुमकां सांगता की विजय सरदेसायान ताका दिसता नाल्यार द गोवा लँड प्रोटेक्शन एंड कन्जर्वेशन बील जे ऑलरेडी पावल्ले आसा तुमी ताका सपोर्ट करा. तुमी दाखया की आमी गोंयकारां वांगडा आसा म्हणून. एमजीपी आसा गोंय सपोर्ट करूंक जाल्लो गोंयच्यो पार्टी रिजनल पार्टी म्हणटा तुमी. पूण आतां ऑपोजिशना मदीं एक उरले गोंयची पार्टी म्हळ्यार गोवा फॉरवर्ड पार्टी. ते समज तुजे कडेन आयले जाल्यार यू आर रेडी टू होल्ड हँड्स विथ गोवा फॉरवर्ड पार्टी. पळय आमी पयलूच सांगलां की जे खंयचोय पक्ष जो आसा तो खरेंच गोंया खातीर काम करता आनी तांकां दिसता आमचो पर्सन ऑफ गोवन ओरिजीन बील जें आसा तें सपोर्ट करपाचो, आमचे द गोवा लँड प्रोटेक्शन एंड कन्जर्वेशन बील सपोर्ट करपाचें, नाल्यार तेजेर आमी उलोवपाक शकता. समज तुमी कांयच करिना आनी तुमी म्हणटा कितें आमी हें करता आमी तें करता आमी अशें करता आनी वयल्यान आमचे अगेन्स्ट उलोवन दाखयता, नाल्यार आमी कित्याक तुमकां सपोर्ट करतले. तें क्लियर कट आसा की आमकां गोंयचें अस्तित्व जें आसा तें राखपाक जाय आनी गोंयच्या अस्तित्वाक लागून आमी काम करता. ते जे थोडे विशय काडटा पळय न्ही ते गोंयच्या अस्तित्वाचे आसता. अजून पर्यंत कितें पॉलिसी हाडली जेन्ना हांव ऑपोजिशनाचे उलयता आतां जे जेन्ना काँग्रेस आसले तेंच्यांनी त्या टायमार पॉलिसी हाडपाक नाका आसल्यो. गेले आतां ह्या पॉलिसीक तरी सपोर्ट करपाक नाका आसलो, नाल्यार तुमी तरी घाला. हांव करता तुमकां हांव तेच सांगता तुमी समज तें आसा न्हू तुमी घाला कायदो घाला लँड प्रोटेक्शन करपाक लागून गोंयचे जागे राखपाक लागून हांव करता सपोर्ट. बाकीच्या इश्यूचेर तुवें सपोर्ट केला पळय जे गोंयच्या हिता खातीर हांवें हेचे पयलूय सांगलेले जे गोंयच्या हिता खातीर लागता ते हांकां आमी सपोर्ट करता आनी तेंच्या वांगडा आमी आसा. पण जेन्ना तुमी आमकांच सपोर्ट करिना, जेन्ना तुमी आमचो जो विचारधारणा आसा आमची जी आयडियोलॉजी आसा जावं गोंयकारांक जे हक्का खातीर जाय तें राखपाक सोदिना नाल्यार आमी तुका कित्याक सपोर्ट करतलो. आयज हांव एकटें पडलो अशें ना, स्टार्टिंगच्यान हांव एकटें आसा आनी एकटें रावनूच हांव फायट करता. आयज कितलेशे जाण म्हाका सपोर्ट करूना. स्लम्साचेर तुमी पळयला आसतलें येदो व्हडलो स्लम्साचेर इश्यू जालो, कोणान सपोर्ट केलो, कोण उबो रावन रावलो की बाबा हो स्लम जावपाक जाय. म्हादेवच्या बाबतींत म्हाका भायर घातलो तेन्ना कोण सपोर्ट केलो, बट हांवें कोशाच्या टायमार हांवें सपोर्ट केलो. हांव रावलो वांगडा सगल्यांच्या, कित्याक तो गोंया खातीर इश्यू आसा. हांव तेंच्या सगळ्यां वांगडा रावलो, एकटो थंय भितर रावलो असेंब्लीन विजय सरदेसाय. आमी भायर रावल्ले कोचो हें करपाक. जो मणिपुराचो इश्यू आसलो तेन्नाय सेम जालें, आमी भायर आसले विजय सरदेसाय भितर आसलो. हें विचारपाक जाय की बाबा युनायटेड ऑपोजिशन जावं इंडिया एलायन्साचे टीम म्हणटा पळय ती आसा जाग्यार काय ना हें पयलीं विचारपाक जाय. हांव थंयच आसा आनी हांव तसोच रावतलो, स्ट्रॉंग रावतलो एकटो. आमी पळय कशें आसा आमी जेन्ना फायट केल्ली जावं 2022 इलेक्शनाक जावं लोकसभा इलेक्शनाक जावं स्टार्टिंगच्यान आमी जेन्ना काम करताले आमी एकटेच आसले आनी एकटेच काम करताले. आमकां कोणान सपोर्ट करूना. बाबा रेव्होल्युशनरी गोवन्स बरें काम करता आमी तांकां सपोर्ट करपाक जाय, आमी तांकां तेंच्या वांगडा रावपाक जाय, ते गोंया खातीर आसा हें कोणानूच म्हणोना, खंयच्याच पक्षान म्हणोना. हेच्या पयलूय जेन्ना आमी निवडून बसून येवंक नासले जावं इलेक्शनाक बसोवंक बसून नासले आमी सगळ्यांक पर्सन ऑफ गोवन ओरिजीन बील दिल्लें. एकट्यान बसून म्हणोना की आमी ताका सपोर्ट करुया म्हणून. कोणूच एसेंब्लीन बसून उलोवन दाखोवंक ना की बाबा हे बील जें आसा हें येवपाक जाय, गोंयकारांक लागून जाय हें आनी गोंयकारांक फुडें व्हरपाक लागून जाय. कोणान म्हणोना. आयज बसून कोणाकूय विचारलें आमी एवरी टायम हांव म्हणटा, हांव खंयच्याय इंटरव्यूक गेलो, हांव खंयच्याय प्रेस कॉन्फरन्साक गेलो, हांव स्ट्रेट फॉर सांगता ह्या डिबेटाक लँड प्रोटेक्शन कित्याक जाय तें हांव सांगता आनी तुमी सांगा की बाबा तुमचें लँड प्रोटेक्शन सारकें ना, तें हो सारको ना, तुमी या मरे तुमी उलया मरे, कित्याक उलयना. सो तूं आतां सिंगल वन मॅन ऑपोजिशन. पळय कशें आसा हांव ऑपोजिशन आसा. हांव जो सरकाराचे जे वायट घडणुक्यो आसा गोंयान घडयता तेजे अगेन्स्ट उलोवपाक सदांच उबो आसा आनी सदांच उबो रावतलो. कित्याक लोकांनी म्हाका निवडून दिल्लो आसा सांद्रे मतदारसंघान, तशेंच गोंयच्या जनतेन रेव्होल्युशनरी गोवन्स पक्षाक 3ऱ्या नंबराचेर दवरिल्लो. आमकां ऑलमोस्ट 10% वोट शेअर आमकां दिली. ती जबाबदारी घेवन हांव लोकांचे विशय जे आसा ते ह्या विधानसभेन मांडटलो. प्रत्येक विधानसभेन म्हाजे जे
इश्यूज आसा ते ग्रास रुटाचेर आसा. आमी रिसंटली सॉल्ट पॅन्साचो इश्यू घातलो, हो अजून पर्यंत खंयच्याच म्हाका दिसता खंयच्याच आमदारान तो हाडूना. आनी तेजो जो चालीक लावपाक जाय, जी सॉल्ट पॅन्स आसा ती आयज एक्सटिंक्ट जाता, ती कित्याक लागून अजून पर्यंत. सो हे असले इश्यूज जे आसा जे कोण उलोवपाक शकनासले त्यांचो गोंयकारांचो जो आवाज आसा तो आवाज घेवन आमी फुडें वयतले. पळय गो, पाड पडू हांचे, कसलो सावार आयला देव जाणा. कितले आशेन हाडिल्ले हांवें सगळे. मम्मा तू चड चिंतू नाका, राव. हे पळय, सगळ्यात शुद्ध पंचामृत जे दिता शुद्धता आणि पौष्टिकतेची हमी, आणि त्याच वांगडा ही वेगवेगळी शुद्ध तेला आणि बरेच प्रोडक्ट्स. अशें जशी आवयची माया जायना कमी, पंचामृता दिता शुद्धतेची हमी. पंचामृता. ओके, लास्ट सेगमेंट. आतां फुडली असेंब्ली सांगल्या 3 दिसांची, ती 3 दिसान कांय जावपाचें ना आयडियली. सो तातूंतय आसा विशय तुजे घालपाचे. पळय कशें आसा, 3 दिसांची असेंब्लीन कितले म्हणून विशय घालतले. आयज आमी पळय गेले ते 2 दिसाची असेंब्ली आसा. एक दीस जालो हेका गेलो गव्हर्नर स्पीचीक गेलो, दुसरो एकूच दीस आमकां येयलो. एक दिसान आमी कितें म्हाजे कडेन जाता ती त्या पद्दतीन हांवें केलें, एश्युरन्साय घेतली सीएमा कडल्यान. पण ह्या 3 दिसांनी आमी कितें करूं शकता. सो आयज हो बीजेपी सरकार जो आसा तो सामको भियाल्लो आसा. म्हाका तरी दिसता सामको भियाल्लो आसा, कित्याक ते टोटल एक्सपोज जातलो. कित्याक ही जी सगळी नाटकां चालू आसा, ही जी स्कॅमां चालू आसा, कशी हे सगळे गोंय काबार करपाक उठलेले आसा, हो एक्सपोज जातले म्हणून ती 3 दीस दवरता. कोण एक्सपोज करतले? तूं म्हणटा ओपोजिशन तांच्या बरोबर आसा, एक्सपोज करना. ते स्वता 33 जाण आसा. तशें जाल्यार 39 एका वटेन आसा आनी तूं एका वटेन आसा. म्हणजे तूं एक्सपोज करतलो म्हणून ते 3 दिसांनी घेता. आमी कंटिन्युअसली एक्सपोज करीत आसा. आमचो इश्यूज जे आसा प्रत्येक ग्राउंडार माय क्वेश्चन इज की तूं म्हणटा की 3 दिसांनी ते घेता कारण एक्सपोज जातले म्हणून. तूं दुसऱ्या वटेन म्हणटा की सगळे ओपोजिशन तांचे फावरारूच आसता, एक्सेप्ट यू, आपूण सारको आसा, बाकीचे ते आपल्याक फायदो आसा तशी हें घेता. पळय कशें आसा, प्रत्येक जाणाची आपापणाची आयडियोलॉजी आसा, आपापूण कितें मांडपाचें आसा तें तेंचेर आसा. म्हाजे कडेन कितें आसा, हांव त्या रितीन मांडटलो. फाल्यां ते कॉम्प्रोमायज करता, ते सेटिंग कोणाक भिवन 3 दीस करता म्हणटा ते. कोणाक भिवन म्हटल्यार लोकांक भिवन करता न्हू. कित्याक असेंब्लीन नासता आमी जेन्ना उलयता आमी म्हटल्यार हांव समज उलयला, हांव समज उलयलो नाल्यार थंय खंय ना खंय एक्सपोज जाता. कित्याक हेच्या पयलीं उदकाचो प्रश्न काडलो, उदकाच्या प्रश्नाक तेंचेर जवाब नासलो. अजून पर्यंत तूं वच काणकोण वच, अजून पर्यंत तूं केपें वच, अजून पर्यंत तूं सांग्यार वच, अजून पर्यंत तूं पेडण्या वच, अजून पर्यंत तूं शिवोलेन वच, अजून पर्यंत तूं सत्तरी भागान वच. सो अजून पर्यंत कितलेशे लोकांक सारकें उदक येवना. तरी पूण ते म्हणटा की उदक येयलें. आतां सीएमान लास्ट हे फावट सांगलें की आपूण 4 वरां उदक दिता. आतां एक डिपार्टमेंटूच बसयता म्हणून सांगलें तेणें, सेपरेट डिपार्टमेंट. तेच सांगता, एक डिपार्टमेंट सेपरेट बसता म्हणजे तेच डिपार्टमेंट ते हांगा हाडटले. पण मेन कितें आसा, लोकांक उदक हे पावपाक जाय. म्हटल्यार कितें आसा, एक खरेंच जावना पळय ती पद्दत जावना म्हणून सांगपाक जाय. आमचे तरी तें आसा, जावना नाल्यार जावना, जाला नाल्यार जाला म्हणून सांगा. सो तुमी जावना आसतना तुमी जाला म्हणून सांगता. टॉयलेट म्हणून सीएमान जाल्यार जावना उदकाचे, जायना म्हणटा उदक. ना तेच सांग तुका. हेच्या पयलीं काबरा येयल्लो, काबराला कडेन डिबेट जाली. तेच्या नंतर हो येयलो सीएम PWD मिनिस्टर जालो, सीएमा कडेन डिबेट जाली. पयलू म्हणून लागले आमी सगळ्यांक उदक पावले, तुमी दाखया म्हणून. हांवें जेन्ना टेबल केलें तेन्ना एक्सपोज जालें न्हू. सो हांव तें म्हणटा की जेन्ना आमचे रियल फॅक्ट आसा, ग्रावंडार भोंवन हांव स्वता त्या गांवांनी भोंवल्लो आसा, डोर टू डोर केल्लें आसा, म्हाका खबर आसा कोणाक उदक आसा आनी उदक ना. फाल्यां सीएम जाय नाल्यार सीएमाक हांव जाय नाल्यार घेवन वचूंक शकता. तेंचो स्थानीक आमदार आसा, आमदाराक जाय नाल्यार व्हरून दाखयता. कित्याक त्या आमदाराक खबर आसतलें, तुमकां खबर ना जाल्यार हांव दाखयता. निलेश काब्रालाक म्हाका दिसता तुज्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन च्या पिवपाक आपयल्लो काय बटाटवडे खावपाक कितें तरी आपयल्लो. निलेश काब्रालाक हांवें च्या पिवंक यो म्हटलेलें, तेका जेवपाक यो म्हणून सांगलेलें, बरें नुस्त्याचें जेवण दिता म्हणून सांगलेलें. आनी तुका तूं यो आनी पळय म्हणून सांगलेलें. सीएमाकूय सांगता आतां, सीएमाकूय सांगलेलें हांवें बुलेट रायड कर म्हणून, यो म्हणून हांव दाखयता म्हणून तुका सगळें. सो मिन्स कितें आसा, आमची पळय कशें आसा, सांद्री मतदारसंघाची म्हाजी जबाबदारी आसा ही कामां करून हाडपाची. कित्याक एक टायमार निलेश काब्रालान कितें केलें की हांव आमदार आसून तो आदल्या आमदाराक घेवन तो इन्स्पेक्शन करपाक गेलो. म्हाका न्यूज गावली, हांव डायरेक्ट येयलो थंय. म्हणल्यार तूं चिंतूंक शकता जाल्यार कशी हे मिन्स बीजेपी पॉलिटिक्स कशें खेळटा ते. सो हे पॉलिटिक्स खरें म्हटल्यार खेळोंक जायना. कित्याक आमी निवडून लोकां खातीर येयल्या,
लोकांची कामां करपाक लागून येयल्या. आयज तें काम जावन पडलेलें आसा. आमी खुबसो फॉलोअप कंटिन्युअसली करून करता आनी बोलतेत कोण येवन आपूण क्रेडीट घेता. सो ही गजाल जी आसा म्हटल्यार आपूण बीजेपी दोगूय बीजेपी आयज बीजेपीची हालत कितें जाली ती पळया तुमी. तेकाच लास्टाक काडून बसयलो. जिल्हा पंचायत कॉन्टेस्ट करता पळय कशें आसा, आमी परत एकदां तेंच सांगता की आमचें जें काम आसा लोकांक मेरेन पावोवपाक आनी ग्रासरूट आमचो बिल्ड करपाक. आतां त्या पद्दतीन आमी तो डिसिजन घेतलो, कित्याक हांव तुमकां सांगपाक शकना. ती जी आमची CEC बॉडी आसा, जावं आमचे ब्लॉक्स आसा, तेंचे कडेन वचोन आमी ते डिसिजन घेतले कशें कितें आमी कंटेस्ट करूंक शकता, खंय करूंक शकता, खंय करूंक शकना त्या बाबतींत. सो तुमकां आतां स्टेटमेंट दिलो तुमी म्हणटले तुमी वेट फॉर द नेक्स्ट इंटरव्यू. आमी आमचें डिसिजन आसा तें आमचे कडेन सगळ्यां कडेन उलोवन बूथ आमचे पळोवन, आमचे कॉन्स्टिट्युएन्सी पळोवन, खंयच्यो कॉन्स्टिट्युएन्सी स्ट्रॉंग आसा, कितें आसा तें पळोवन त्या भशेन आमी डिसिजन. बातमी आमकां पयली दी तुमकां बातमी तुमकां ब्रेकिंगा खातीर लास्ट सांतांद्रे चल्ला कितें फ्रांसीस सिल्वेराचेर परत हें घेता, इज टेकिंग हिज रूट्स अगेन. पळय कशें आसा, म्हाजें तरी काम चालूच आसा. हांव कंटिन्युअसली लोकां कडेन आसा, लोकांचे इश्यूज जे आसा ते हायलायट करीत आसा. आमी दुसऱ्यांच्या बाबतींत चिंतपाचें ना. आमचें कितें काम आसा तें आमी करूंक जाय. म्हाजे कडेन कितें जावना जाल्यार तें कशें करपाचें तें हांव जबाबदारी. हे डिप्लोमॅटीक आन्सर. क्लियर आन्सर. फाल्यां कितें आसा तो तेजें डायरेक्शन, बीजेपीचें डायरेक्शन, तो कितें काम करूंक सोदता, कितें करता तें तेजेर आसा. पण आनी कोण हांगा तुजे ओपोनंट? पण अजून पर्यंत तरी काय ते इलेक्शना टायमार कळटलें कोण ओपोनंट आसा, कितें आसा तें. पण आमचें काम घेवन आमी फुडें वचपाक जाय. लोकांक रामराव वाघ इज गुड टू यू, इज अ फ्रेंड विथ यू. पळय कशें आसा, लोकांची मिन्स कोणानी म्हाका इश्यूज सांगले, तेंची आयडिया सांगले जाल्यार हांव तेंची आयडिया पॉझिटिव्हली घेता. कोणाचेंच ना म्हणना, कित्याक सगळे वोटर्स म्हाजेच आसा. सो तेंची आमची कितें आयडियोलॉजी आसा ती घेवपाक जाय. ते कितें आयडिया दिता ती बरी आयडिया कितें आसा ती दिवपाक जाय. वायट कितें दिता ते घेवपाचें ना. सो कोण वायटूय दिवंक शकता, बरी कितें दिता जाल्यार आमी तेंच्या मिन्स ती आयडिया घेवन फुडें वचूंक. फ्रांसीस सिल्वेर फाल्यां बरी आयडिया घेवन आयलो जाल्यार फाल्यां तेणेन सांगलें की बरें हें जावपाक जाय आनी हें करपाक जाय, आमी करूंक शकता. पण तो ते केन्ना सांगित ना न्हू. कळ्ळें तुका? तेणेन समज सांगलेलें तो पयलूच आपणाक जाय तशें पयलूच करूंक जातालें. तेणें सत्ता इतली 25 तेणें इतलीं वर्सां तेणें रूल केल्लो, रावल्लो, तो मिनिस्टर जावन गेलो. सो तेणेन खूब कितें कितें करूंक जातालें. त्या टायमार तेजेर करूंक जावना, तें आमी आतां करता. ओके, देव बरें करूं, तूं वेळ दिलो म्हणून. हे आशिल्ले विरेश बोरकार, सांतांद्रेचे आमदार, यंगेस्ट MLA इन द असेंब्ली, यंगेस्ट. आनी सेकंड टायम येतलो. इज शुअर, ही सेज दॅट RGPचेरूच आपूण लडटलो, सांतांद्रेंतल्यानूच लडटलो. आनी तेज्या खातीर अजून टायम आसा. तेजे पयलीं खुबशे इंटरव्यू जावपाचे आसा. पूण सद्या तरी ही सिन्स आय एम द लोन ओपोजिशन, कारण बाकीचे ओपोजिशन मेंबर्स आसा म्हणटा ते विशय जे घेवपा जाय ते घेना. सो तांच्या क्रेडिबिलिटीचेर आनी तांच्या लॉयल्टी टुवर्ड्स पिपलाचेर तो डावट घेता. यू आर वॉचिंग हब एनकाउंटर, युअर फेवरेट प्रोग्राम. कीप वॉचिंग गोवा न्यूज.